मशीनाक उजो घालप्याचेर कारवाय करची म्हूण अखिल गोंय मशीन मालक संघटनेन मंगळारा फोंड्या पुलिसांक निवेदन दिलें। मशीनाक उजो घालपी लोकांक तशेंच उजो लावपाक प्रोत्साहीत करपी व्यक्तींक अटक करची अशी तांच्यांनी ह्या वेळार मागणी केल्या। आमचो एक एक्सकॅवेटर हांगा काम करता आसतना ताका जळयलो। आतां फर्स्ट ऑफ ऑल कितें तरी एक्सिडेंट जालो म्हणून आयकलें आमी। ट्रका फुडें एक कोणाची तरी बायलेक एक्सिडेंट जालो आनी ती बायलेक मरण आयलें। त्या बद्दल आमकां खूब दुख्ख आसा की कोणाकूय अशें मरण येवं नज आशिल्लें, पूण तें काय आमच्या हातान नाशिल्लें। तो एक्सिडेंट चुकूनच घडटा, पूण ताच्या उपरांत जें कितें घडयलें पळय आनी तें सामकें अत्यंत दुख्खदायक म्हणटा तशें जाता। एक कोण तरी आमकां अशें कळ्ळां की कोण तरी पॉलिटिशियन जावपाचे तयारेन आसा आनी तो फाल्यां मिनिस्टर जावपाची सपनां पळयता आनी ताणें लोकांक चितडोवन घाले आनी त्या मशिनाक उजो लावपाक लायलो, ट्रक फोडपाक लायलो। ताणें कायदो हातान घेवपाक लोकांक प्रोत्साहन दिलें, म्हणजे प्रवृत्त केल्या तांणी। हें सगळें चुकीचें आसा, म्हणून आमी आज पुलीस स्टेशनार आयिल्ले। आतां तांचें म्हणणें पुलीस लेट आयले, पुलिसांक लागून हें सगळें घडलें। हांव म्हणटा पुलिसांनी तुमकां काय शिकोवंक नासलें वचून फोडा म्हणून। पुलीस लेट आयले जाल्यार तुमी तें इन्व्हेस्टिगेट करूंक जाय आशिल्लें, पुलीस स्टेशनार येवंक जाय आशिल्लें। बाबा तुमकां कित्याक वेळ जाला, कितें कारण आसा, तांचेंय कितें जेन्युइन रिजन आसूं शकतालें। तें तुमी सोदून काडिनासतना तुमी कायदे तुमच्या हातान घेतलो आनी आमची मशिनरी जळयली। आतां इतली व्हडली मशिनरी जळयल्या उपरांत आमचो कांयच चुकना। ऑपरेटर एक मशीन तें थंय लोड करतालो, ताचें मशीन बंद आसलेलें, त्या बंद आशिल्ल्या मशिनार तांच्यांनी उजो लायलो। हें खंय तरी चुकीचें जाता। आतां हें अशें जावपाक कारण कितें की हे कोण तरी पॉलिटिकल लिडर म्हणून जावंक तयार जातात आनी तांकां त्या वोटाची किंवा पॉलिटिक्साचें तांकां तें भूत चडलेलें आसता। तेज्या नंतर ते लोकांक अशें चडोवन घालता। आतां तो कोण तो सोदून काडचो म्हणून आमी पुलीस स्टेशना कडेन लायला। तांणी खंय आमकां आश्वासन दिलां आमी तें सोदून काडटले म्हणून। तांणी ते मनीसूय हाडल्या सोदून, ते तांचेर तांणी कारवाय करपाक चालू केल्या। पूण आमचो मेन मुद्दो आसा, जाणें कोणें पळय तांकां उकसयल्या ताका मेन आज जेलीन घालपाक जाय।